उत्तर पूर्व भारतात हुंवारांत हजारांवयर लोकांक मरण आयलां। शेकड्यांनी लोकांचो पत्तोच ना। ते शिवाय आडकल्ल्या हजारांनी लोकांक साल्वार करपाचें काम लश्कर आनी वायुदळ फाटले 3 दीस जालें करता। 22,000 लोकांक वाटायल्यात। गोंयचे कोणूच थंय आडकल्ल्याची अजून मेरेन तरी खबर ना अशें मुख्यमंत्री पर्रीकार म्हणटा। मात सरकार उत्तराखंडांतल्या हुंवार पिडितांक अर्थीक आदार दितलो अशें मुख्यमंत्र्यान उलोवन दाखयलां। उत्तर पूर्व भारतातले 4 धाम तीर्थयात्रेची सध्या सामकी वाईट परिस्थिती जाल्या। केदारनाथ, बद्रीनाथ, गंगोत्री, यमुनेत्रीन भिरांकूळ परिस्थिती जाल्या। हुंवारान मरण आयिल्ल्यांचो आंकडो हजारांवयर पावला। उत्तराखंडातल्या केदारनाथ वाठारांत कितल्योशोच कुडी मेळ्ळ्यात। हुंवाराक लागून आडकून उरिल्ले सुमार 22,000 लोकांक मेकळे सुवातीर हालयल्यात। लश्कराच्यो आनीक 3 बटालियन थंय पावल्यात। 22 हेलिकॉप्टरां हे मोहिमेन आसात। मजत कार्य खंय पावला ताचो अहवाल सर्वोच्च न्यायालयान मंगळारा मेरेन केंद्र सरकारा कडेन मागला। गोंयांतलो एकूय यात्रेकरू थंय आडकल्ल्याची अजून तरी खबर ना, पण गोंय सरकार हुंवार पिडितांक अर्थीक आदार दितले अशें मुख्यमंत्री पर्रीकारान प्रुडंटाक सांगले। कांय राज्यांनी हे पयलींच हुंवार पिडितांक आदार जाहीर केला। उत्तराखंडाक आमी मदत करता। खासदार शांताराम नायकान उत्तराखंडातल्या हुंवार पिडितांक खासदार निधींतल्यान 5 लाख रुपया जाहीर केल्यात। त्या लोकांचे दुःख पळय आसा ते आमच्यांनी शब्दांनी सांगू शकना। 5 लाख रुपया उत्तर काशीच्या जिल्हा कलेक्टराक दिवपाची व्यवस्था आमचे कलेक्टर श्री अग्रवाल पळय आसा हांचे कडेन दिल्ली आसात आनी श्री अग्रवाल उत्तर काशीच्या जिल्हा अध्यक्षाक वचेक धाडटले। एमपीलार फंडांतल्यान म्हगेलें कंट्रिब्युशन। ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट। अन्न आनी वखदां खात्यान फोंडें कितलेशाच पसऱ्यांचेर आनी मिठायेच्या दुकानांनी धाडी घाल्यो। नितळसाण दवरिनासतना आनी भलायकेक अपायकारक अशा परिस्थितींत सामोसो करतात अशी कागाळ आयिल्ल्यान प्रशासनाच्या अधिकाऱ्यांनी धाडी घाल्यो। सकाळीं 6:30 वरांचेर सुरू जाल्ली मोहीम दनपार मेरेन चलताली। अधिकाऱ्यांनी सुमार 450 सामोसो जप्त केले। तशेंच सामोसो तयार करपाचें सामानूय व्हेलें। सामोसो तयार करप्यांक चवकशी करपा खातीर ताब्यार घेतल्यात। आमकां एक 3 म्हयन्या पयलीं एक कंप्लेन आयली फोंड्यान हे सामोसा करता इन अनहायजेनीक कंडिशन म्हणून। हाची 4 जाणांक आमी इन्स्पेक्ट करून थंय अशें दिसून आयलें की ते मॅन्युफॅक्चरींग जें आहा तें टोटल अनहायजेनीक कंडिशनान करता। म्हणजे पाणी बरें वापरिना, सरावंडींग जी आहा ती टोटल अनहायजेनीक आसा, म्हणजे निवळ केल्ली ना। ते टोटल अनहायजेनीक आसल्या कारणान आमी तांकां बंद करपाक सांगलेलें आनी चौकस सुद्दां नोटीस काडलेली आनी त्या प्रमाणे तांणी म्हाका बरोवन दिल्लें की तेणी बंद केलां म्हणून। पूण सरान आमच्या डायरेक्टरान काल म्हाका परत सांगलें की व्हेरीफाय करून यो म्हणून। आयज आमी परत ही 4 प्रिमायसीस विजीट केल्ल्यान आमकां अशें दिसना की ते सगळ्याक सामोसा करून घालतात। आनी हांवें घालतना सकाळीं जवळ जवळ तेंचे 400 सामोसा ऑलरेडी सीज केल्या आनी सगळे प्रिमायसिसान वचून सगळ्यांच्यो कायली ज्यो करता किंवा तेल जे वापरता न्ही ते सगळें हांवें सीज केलां। हे सप्लाय मेन जी हॉटेलां किंवा स्वीट मार्ट आसा सिटीन तांकां ते घालता। हे आतां कितें जालां म्हाका कंप्लेंट आतां आयल्या, पूण म्हाज्या मता प्रमाण हे जवळ जवळ 5-6 वर्सां तरी चालू आसा आनी हे हांगाच न्ही, हे ऑल ओवर गोवा अशीच तेंचो पॅटर्न चल्ला। 5-6 महीने हुआ अभी आया, पहले बना था, अभी काम में गया, अभी आया। 1 साल बोला था। अभी किधर फोंडा में पूरा सप्लाई करता है? 3 जगह पे करता है। मैं दुकान में रहता था ना, मैं वो दुकान में थोड़ा ये लॉस हुआ करके थोड़ा ये किया। आपको तो मालूम है ऐसा गंदा मेरा देखो, आपको मेरे तो एकदम क्लीन है ना। आप तो मैं आप देखो ना, मैं तो एकदम क्लीन सी करता है। ऑगस्ट मेरेन गोंयांत मायनिंग सुरू जावंक जाय अशे तरेन सुप्रीम कोर्टांत केस मांडले अशें मुख्यमंत्री पर्रीकारान उलोवन दाखयलां। धारबांदोड्या सर्गेस्त गोपाळ गांवकाराच्या यादीन सातेरी पिसांनी शिक्षण संस्थेन उबारिल्ले नवे कॉलेजीचे उक्तावणाक मुख्यमंत्री उलयतालो। धारबांदोड्याच्या भुरग्यांक लागीं अशी एकूय कॉलेज ना। आमदार गणेश गांवकारान फुडें सरून कॉलेज उबारल्या म्हूण मुख्यमंत्र्यान तुस्त केली। कितलेशेच मंत्री आमदार सुवाळ्याक आशिल्ले। मायनी चालू आता जातल्यो त्याच वेळा सायमल्टेनियसली तो कॉरिडॉरूय सुरू जातलो, कोणी चिंता करची न्ही ताची।
तो कॉरिडॉर आपोआप फुडें वतलो. मायनी आतां 10 जुलैक आसा, म्हणजे सादारण ऑगस्ट पर्यंत जावंक जाय अशी आमची अपेक्षा आसा. आमी विशय नेटान मांडलेलो आहा. त्यामुळे ह्या भागातल्या लोकांकूय थोडो रिलीफ मेळटलो. फक्त म्हाका दिसता इतलीच म्हजी अपेक्षा की फाटल्या दिसांनी जी रोमटां आली ती आतां फुडें जावची न्ही, कारण आमचेर सगळ्यांचें लक्ष आसतलें. धारबांदोडा तालुका जावन 2 वर्सां जाली आनी धारबांदोडा वाठाराच्या भुरग्यांक हायर एड्युकेशन घेवपाक जर वयतले जायत जाल्यार फोंड्या, मडगांव, पणजी वचूं पडटालें. एक विचार मनां असो येयलो आनी 4-5 लोक जे नांव घेवपा सारके आसा. डॉक्टर मनोज कामत, प्रोफेसर अरुण बिचोलकर, प्रोफेसर जितेन नायक आनी म्हजे सामके लागींतले. आमी एक निर्णय घेतलो की धारबांदोडा कॉलेज कित्याक जावचें न्हू. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान सरकारी पावंड्याचेर आमचे जे शिक्षण मंत्री एज वेल एज मुख्यमंत्री जो तेंको दिला आमकां, तो तेंको त्या तेंक्याक लागूनच ही परमिशन आमकां सगळी टायमार मेळपाक शकली. घेऊ एक व्यावसायिक विसव.